नमस्कार येवकार तुमकां आमी सद्या आसात KTC बस स्टँडाच्या फाटल्यान आनी KTC बस स्टँडाच्या फाटल्यान जो रोड आसा एक रोड आमचो सुनैना हॉटेला कडल्यान वयता आनी दुसरो रोड आसा जो फातोर्डा स्टेडियमा कडेन वयता आनी आमी सद्या आसा जो रोड सुनैना हॉटेला कडल्यान कलेक्टरेटा कडेन वयता आनी सद्या आमी हांगा मेन मुद्दो म्हणल्यार आमी हांगा आयज हो न्यूज करपाची रिजन म्हणल्यार हे जे स्पीड ब्रेकर आहा तुमी हांगा पळयता स्पीड ब्रेकर आहा हांगा कमी डिस्टन्साचे हांगा खुबशे हांगा स्पीड ब्रेकर घातलेले आसा न्यू स्पीड ब्रेकर आनी ते बेश्टे सादी पेंटान हांगा मार्क केल्ले आनी आतां पळयता की हे स्पीड ब्रेकराचे जे मार्कींग आसा ते मार्कींग कंप्लीट गेल्लें आसा आनी रातची जे कोण ट्रॅवल करता हांगा तांकां हें कांय दिश्टी पडना आनी मेन म्हणल्यार हांगा स्ट्रीट लायटूय बीन ना जेजे कारण हांगा जे स्पीड ब्रेकर घातलेले आसात ते लोकांक येता तेन्ना दिश्टी पडना नजरे पडना आनी जेका लागून एक्सिडंट जावपाची चान्सीस आसा हांव कन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन मागता की तेंच्यांनी हांगा एटलिस्ट स्ट्रीट लायट घालच्यो ना जाल्यार एटलिस्ट हे जे स्पीड ब्रेकर घातलेले आसात तेंचेर एटलिस्ट मार्कींग तरी करचें कित्याक जे रातचे जे लोक येता तांकां दिश्टी पडना आनी एक्सिडंट जावंक शकता म्हणून आनी हे एक्सिडंट रेड्यूस जावचे म्हणून हांगा हे मार्कींग करचें सो मातशें हें कन्सर्न ऑथॉरिटीन हितून लक्ष दिवचें. तुम्ही पळयतात गोवा न्यूज.